तुवें केल्ली मेन कृषी कला ह्या 16 जाग्यार तुवें दिल्ल्या त्या ट्राफिक वॉर्डनाच्या सेवेक तुका सबार सन्मान राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळी हांवें आयकल्या त्या विशयांत म्हाका त्या विशयान तुवें प्रशस्ती मेळ्ळ्यो इल्लो दाखयताय की म्हाका ह्या आमच्या शहरांत पुरातन घर पळोवंक मेळचें भारी अप्रूप आमकां आणि ह्या घराक कितली वर्सां जालीं अरे एक हें सगळ्यांनी जायना हो सगळ्यांच्या घरात नमस्कार and welcome to Kudla Vibes. हांव आसा एंटनी डिसोजा. थोड्यांनी चिंतचें आसा कृषी शेतांत कांय तरी साधन करी जाय तर एकऱ्याकडल्यान जागो आसा जाय. पूण म्हाका न्हू आज हांव तुमकां एका व्यक्तीची वळख करून दिता. ताका आसचो जागो केवल 16 सेंट्स. तरी पूण ताच्या त्या ल्हानशा कृषी जाग्यांत ताणें व्हड नावालांच करून दाखयल्यात. तो व्यक्ती वृत्तेंत एक टॅक्सी चालक, अभिरुसेंत एक कृषिक आणि सेवेंत एक ट्राफिक वॉर्डन. तो कोण जाणात? आमच्याच मंगळूरच्या पदवा हायस्कूला लागीं ट्राफिक वॉर्डन जावन सेवा दिवचो मॅक्सिम फ्रांसिस मोरस. सर, कुडला वाइब्स चॅनल तशेंच आयच्या ह्या संवाद कार्याक तुमकां मोगसो स्वागत. तुमकां आनी पब्लीक तुज्या कुटुंबा विशयान इल्लीशी माहिती आमकां दिवया. सर, हांव देवादीन लिगोरी मोरस आनी देवादीन सिसिले मोरस हांच्या 7 जाणां भुरग्यां पैकी पांचवो जावन दोगां चेडवां 5 शिरके. तातूंत हांव भुरग्यां पैकी 7 भुरग्यां पैकी पांचवो जावन हांव फ्रांसीस मॅक्सिम मोरस. म्हजी पतीण जेसिंता वेरा मोरस, ती जल्मान उडपीची. 1995 आमचें लग्न जाल्लें. तेस्तावन हांगासर कोडयाळांत ती वस्ती करता आनी आमकां देवान 2 सोबीत चेडवां भुरगीं दिल्यांत. व्हडल्या काजार जाला 2022 आतां धाकटें प्रस्तुत ताचें डिग्री आनी जर्नलिजम जावन आतां एम्फसिसांत प्रस्तुत 3 वर्सां जावन काम करता. आनी व्हडलें डिग्री जावन MSc केमिस्ट्री मणिपाल गोल्ड मेडलिस्ट, फर्स्ट रँक गोल्ड मेडलिस्ट. ते आतां काजार जावन बेंगलोर प्रस्तुत दोगांय थंय काम करतात, जावयांनी काम करतात. आनी म्हज्या दुयेक काजार करून दिला आनीक उद्देग पॅरिश मोड भितरी शिरताडे लागीं. वय आतां तुमी कुटुंबा विशयान तुमी माहिती दिली. आतां तुमच्या वृत्ते विशयांत तुमी सुरवातान खंयची वृत्ती करून आयिल्ल्यात त्या विशयान दिलें. ल्हान म्हळ्यार म्हजो बाब कृषीक पयलें दावनी. आमकां पयलें पुरा तुमकां कोत्ता आमी 7 जाणां भुरगीं जाल्ले आमी शिकोवंक घातली पुरा मस्त कश्ट जाले. त्या वेळार कृशी प्रधान जाता कुटुंबांत कश्ट आनी आशिल्ले. तशें त्या वेळार लेट इस्काल सकाळीं 10 वरार सुरू सांजे 4 सकाळीं येतानाय आमी गोठ्याचें गायो आशिल्ल्यो, दुकोर आशिल्ले आनी सगळें गादे पोसताले, बेळें करताले. सकाळीं हांगा तोटाचें काम करून सोपू तें हें करून गोरवांक बांदून पुरा करून 10 वरां इस्काल वचून सांजेर येवन प्रत्येक कोली हारावंक तें करूंक हें करून पुरा करून आशिल्लें शिकप जावन. तशें म्हजें प्राथमीक इस्काल सेंट सेबस्टियन बिंदूर जालें. ताच्या मागीर म्हजें हायस्कूल शिकप पदवा जाल्या उपरांत हांवें डायरेक्ट म्हजें स्वंत इलेक्ट्रिकल आनी प्लंबींग प्रोफेशन स्टार्ट केलें 1990 तावन हांवें म्हजी स्वंत हांवें ते म्हज्या पाठीच्या कोणाचें एक ऑपरेशन जाल्लें न्हू. ताच्या मागीर हांवें तें इलेक्ट्रिकल काम रावयचें पडलें. ताच्या मागीर हांवें स्वंत टॅक्सी काडून त्या दिसतावन 91 तावन आतां प्रस्तुत आतां म्हणसर हांव भुरग्यांचें स्कूल ट्रान्सपोर्टेशन म्हळ्यार सकाळीं भुरग्यांक कलेक्ट करून इस्काला करचें आनी सांजेर फाटीं हाडचें. ताच्या मागीर खंय सांजेर वेळ आसतना इस्कालाक रजा जाल्ले दीस खंय लोकल भाडें एअरपोर्ट नाजाल्यार इस्कालाच्या व्हडल्या रेजिनी खंय अशें लॉंग वचूंक जाल्यार म्हजे टॅक्सी बिजनेस जाल्ल्यान हांव ती वृत्ती करता. ताच्या इड्यांत म्हजो बाब कृषीक जाल्ल्यान आमी तें कृशीचो अनुभव आसल्यान आतां फुलां झाडां लावन तातूंत आमकां काले मेळटा, खाली सोबायेक सोडल्यार. पूण आमी प्रकृतीक एटॅच जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार आमी ना जाल्यार प्रकृती ना, प्रकृती ना जाल्यार आमी ना. अशें अन्योन्य संबंद मनशाक आनी प्रकृतीक. तशें जाल्यार प्रकृती उराचे जाल्यार प्रकृतीचेर फळ झाडां रोप आनी कृशी रांदवय तें पुरो आसाचें जाल्यार आसाचें. तें आसतना आमी 2 रितीर पृथ्वेक आमी प्रकृतीक कुमक करता. एक पृथ्वेची थंडाई बॅलन्स करूंक
आतां आमी फळ वस्तू रोप झाडां लायल्या. सेकंड थिंग कितें म्हळ्यार तांचो फळ वस्तू जाल्यार आमकां खावंक मेळटात. प्रक्रियेचेर देवान रचयल्ल्या सुकणीं सावजां मन जाती खावंक मेळटात. तांकांय ह्या संवसारांत जिवनचे हक्क आसा. कशें मनशाक कणाचे पोटाचे बुकेचे हें आसा तशें तांकांय भूक लागता. तांकांय एक घर म्हूण जाय. मनशाक कशें एक रावंक तारो आसा तांकांय एक तारो म्हूण जाय. कित्याक म्हळ्यार आज रोप झाडां पळय आमी कातरलीं जाल्यार सगळें आमकां खोली पडटा. जडचें कोणें म्हणून सगळें कॉन्क्रीट आनी सिमेंट घाली जाल्यार रूप ना जाल्यार तांणी खंय रावचें सारकें. त्याच खातीर पळय आतां रानां परत देसवाड केल्ल्यान रानांतले मनजाती नाडाक येता. येतात पयलें येनातली पळय. सारकें. देखून तांकांय तांचो रावचो जागो ना. मनीस इतलो स्वार्थी जावन अभ्यासी जावन मनीस आतां दुसरें पुरा करता. पूण आतां फुलां झाडां करीचे एक एकल्याची एक अभिरुच. फुलां झाडां करून ती सोबाय करीचे. पूण तें करतना एक दुसरी फळ वस्तू आमकांय एक खावंक मेळचे बरें. आतां तुमकां कोत्ता आजकाल पुरा मेळचें पुरा डुप्लिकेट फळ वस्तू केमिकल स्प्रे केल्लें आनी कितें केल्लें. पूण हें आमी घरांत केल्लें खावंक मेळटा. आमच्या तातांत आमी 10 बटां धरून 5 मिनटां तोंडाक गेलीं म्हणल्यार बरी आमकां एक संतोश जाता. आतां आमी इतले पुरा हांगा म्हळ्यार व्हडली करूं ना जाल्यार म्हाका आतां 16 सेंट जागो तुवें केल्ली मेन कृशी काल ह्या 16 सेंट जाग्यार. 16 सेंट जाग्यांत म्हजें घर तांदून त्याच 16 सेंटांत आसा. एक 5 सेंट जागो एक 3-4 सेंट जागो घराक येता पळय बांयक. बांयक मागीर लांकडाचें शेड तें पासून उरल्या जाग्यार हांवें माडयो दवरल्यात. सादारण कितलो मडयो आसा एक 35 माडयो आसात. 35 माडयो आसात. 30 आनी 5 माडयो आसात. ताच्या मागीर 4 पणसाचे रोख आसात. एक सिंगापूर अर्ली, व्हिएटनाम अर्ली, प्रकाश चंद्रा PC, मागीर एक लोकल 4 टायपाचे पणस. पण तो प्रकाश चंद्रा आनी सिंगापूर अर्ली केसरी सोळे ते म्हळ्यार आसानाच्या उपरांत मेळटात. आमचे पुरा हांगा मेळचे पुरा अर्डुवे गरे जाल्यार ते आमी मागीर पळयात. एक एक एक्सप्लेन दाखोवन म्हाका एक्सप्लेन कर. दुसरें कितें आसा? आंब्याचे रोखात कृषीचे आंबे एका देंटा 5 आंबे जातात. मल्लिका 9 विताळी. वय आतां आमी आंब्याच्या रोखा मुळात बसले. पोटचे दितले ते पिकोवनात. दगीक पडटात पूण जोड जावनात. आमच्या माथ्या वयर आंबे उमकाटात. मागीर रामबुटान आसा. मागीर काजूचे आसात. मागीर भिंडां आसात. भिंडां जाल्यार आमच्या माथ्या वयर दिसतात. मागीर माड आसात. ताच्या मागीर मिटर नुग्गेकाय म्हणून व्हडल्यो लांब चिक्कूचे आसा. मिरवाल आसा. मागीर मिरवालीन 2 टायपात. एक वाल आसा एक पेपर बुश म्हणून मेळटा. मोगरे कडेन बरें बुश जावन तें आसा. मागीर कशेची फॅशन फ्रूट हें स्टार फ्रूट करंबाला कशेची लोकल थिंगा आंबट आसतात. ही कशेची गोड. मागीर पारिनातले आंबाडे म्हणटात. घरांचे मागीर जिगुज्जे व्हडले कशेचे जिगुज्जे आसात. मागीर गेंदाळी माड. मागीर केळंबे हें एक. मागीर गोड कासोळ आसा. घरान इस्ते करता. सांगले लिस्ट पळयतना हे सगळ्या 5 एकर जागाच्या कृषिकाच्या जाग्यान कितें आसा तें पुरो तुज्या जाग्यान आसा. खाली 16 सेंट जाग्यान घर आसा. सगळी तुजी वैविध्य कृषी आसा. पूण एक क्वांटिटी तितले व्हडले ना. पूण नॉट व्हेरायटी आसा. इम्पॉर्टंट क्वांटिटी इम्पॉर्टंट न्ही क्वालिटी इम्पॉर्टंट. क्वालिटी आसा व्हेरायटी आसा. तुजी सेवा. तूं एक ट्राफिक वॉर्डन. त्या ट्राफिक वॉर्डन विशयान आमकां सांगीत की तुवें मोठव्यान एक कितले वर्सां तुमी सेवा दिवन आसात आनी तुमकां कळ्ळें प्रेरण ही सेवा दिवंक? फाटल्या 25 वर्सां हांव हे ट्राफिकाची सेवा दिवन आसा. हांव इस्कॉलाच्या भुरग्यांचे स्टार्ट केल्ले तो वळता. म्हज्या भुरग्यांचे जाल्या उपरांत वेळ मेळटाना भुरग्यांक इस्कॉलाक इशेन क्रॉस करतालो. सांजेच्या वेळार एम्प्लॉय करता. 2015 हांव अधिकृत जावन ट्राफिक वॉर्डन ऑर्गनायझेशन फॉर्म जालें. त्या दिसा आतां हें 10वें वर्स हांव आयले पदवा आमच्या जाग्यार 2 वर्सां नंतर आहलो. आतां प्रस्तुत 8 वर्सां हांव पदवाच्या जाग्यार दिवन आसा. हे एक प्रेरण म्हळ्यार आमी संवसाराक आयल्या उपरांत खावचें गळचें खावचें जेवचें मरचें म्हळ्यार तशें न्ही. आमी एक देशा खातीर आमच्या राष्ट्रा खातीर एक सेवा दिजे. हांवें ह्या म्हज्या सेवेंत आसतना एक सांजेर फुरसत मेळटाना ट्राफिक निर्वहणाचें काम धरलें. हें कंप्लीट धर्मार्थ जाल्यार हातूंत कश्ट आयकोंक मेळचें टेन्शन कुडीची हेल्थ पाड जावपाक. पूण एक चॅलेंज. आतां म्हाका मिलिटरीक सेवा पुलीस जावन सेवा दिवंक जायना जाल्यार म्हज्या राष्ट्राक आसले वृत्यांत आसतना म्हाका एक ल्हानशे इल्लेशे एक आळिल्लो सेवा करूंक हे एक म्हाका भाग. देखून हे एक म्हाका प्रेरण. म्हाका आतां व्हडलो जागो ना. एकऱ्या गांठल्यान कशी करचें म्हणना. आसल्या जाग्यांत एक व्हेरायटी.
आयिल्ल्यांक इंट्रोड्यूस करूंक जाता, म्हाकाय तांचो जाल्ले खावंक मेळटा. म्हजी शेजारा सुकणीं सावजां तांकांय आतां संजेर जाताना त्या सुकण्यांनी येवन बोव मारचें, ते करमलां पिकताना त्या किरांनी बोव मारून सकयल घालचें, ते कावळे आनी कोगळी येवन तें घेताना ताचो संतोश जाता. तुवें दिल्ल्या त्या ट्राफिक वॉर्डनाच्या सेवेक तुका सबार सन्मान राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळी हांवें आयकल्या त्या विशयांत. म्हाका त्या विशयान तुवें प्रशस्ती मेळ्ळ्यो इल्लो दाखयताय की म्हाका. आतां सर तुमकां खंयच्या इस्वेंत जिल्हा राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळी? 2022 वय गे. ती एक प्रशस्ती आमकां दाखयता की आमच्या विक्षकांक. ही म्हाका आनी मागीर एक सर्टिफिकेट ती वयर आसा. ओके. हें बाळक जेजू इगर्जींत म्हाका म्हज्या सेवे खातीर दिल्ली हें सन्मान केल्लो म्हाका. ओके ओके. इन्फेंट जीजसच्या स्पिकर मेळटा. क्रूज शिपाचेर म्हाका इंडियन आयकॉनीक अवॉर्ड मेळिल्लें. शिपांत हें दर्यांत रनिंगार आसतना म्हाका सन्मान केल्लो ताणें. हें बोंद इगर्जीन पदरेबान एनवायरमेंट डे, वर्ल्ड एनवायरमेंट डे वर्ल्ड अँड्रून ओके ओके सन्मान केल्लो. ओके ओके. अँड्रून केल्लो. मागीर हें तांच्या उर्वा स्टोर फ्रेंड्स क्लब 2023 तुमकां मेळिल्लो. हें स्कंदश्री सेवा समिती निर्मार्गा तांणी तांच्या वार्षिकोत्सवाक म्हाका सेवा दिल्लें. ओके. मागीर हें 2021 ट्राफिक हें मंगळूरू नगर पोलीस पोलीस हें म्हाका तांणी हें दिल्लें. ओके. 23, 24, 25 3 वर्सां कंटिन्यू बेस्ट ट्राफिक वार्डन फॉर द इयर. हें डेल्टा शिपिंग हाऊस म्हणून तांणी ऑगस्ट 15 चीफ गेस्ट जावन फ्लॅग होस्टिंग करून म्हाका सन्मान केल्लो डेल्टा शिपिंग म्हणून. हें आमच्या टॅक्सी मॅक्सी कॅब युनियन टॅक्सी संदो जाल्ल्यान ओके मेंबर जाल्ल्यान तांणी म्हाका तांच्या स्वर्ण महोत्सवाक तांणी केल्लें. तेच्या मागीर हें कॅथोलीक सभेन गवळीक सभा कॅथोलीक गवळीक सभेच्या वेळार गवळीक बापान म्हाका सन्मान केल्लें. हें रोटरी क्लबान ब्रेव अवॉर्ड म्हणून. हें इंडियन आयकॉनिकाचेंत हें ताचेंच शिपार जाल्लें. आनी एका वर्सा 2018 एप्रिशिएशन सर्टिफिकेट कमिशनर ऑफिसांत पोलीस कमिशनरान दिल्ली. आमची फिरगज बाळमोरी फिरगजेंत म्हाका राज्योत्सव प्रशस्ती मेळ्ळ्या खातीर सन्मान केल्लें. रोटरी क्लबाच्यांनी म्हाका हें केल्लें ऑनर केल्लें. हें म्हज्या कारांत हांव म्हज्या भुरग्यांची वृत्ती जाल्ल्यान जपानचे एक भुरगें म्हज्या कारांत येतालें. हांगा ती 4 वर्सां कितें आयिल्लीं कोडयाळ खंयचे वृत्ती निमती. तें भुरगें म्हज्या कारांत येतालें. कारणांतर तांकां जपान पाटी वचचें पडलें. तांणी थंय गेल्या उपरांत हें म्हाका कोरियरार धाडिल्लें. हय. ह्या भुरग्याचें नांव युकी म्हणून, आवयचें नांव फुकुमिको म्हणून. तांणी म्हाका मोगान उडासा खातीर हें धाडलां. विंगड संघ संस्थाचे एकात्री क्रिकेटर्स मागीर योगा शिबिराच्यांनी ताच्या मागीर पदव फ्रेंड सर्कल कद्री क्रिकेटर्स क्लब म्हणून आसा. ताच्या उपरांत थंय आहात आनी थंय मुस्ताद भुवनशाले आनी ते हांगा आसा. सांगले बरें हें घर म्हाका भारी खुशी जालें. आजकाल तुका सवलती वाडले बरी मनीस व्हडली व्हडली घरां बांदता. पूण तुमी ह्या आमच्या शहरांत पुरातन घर पळोवंक मेळचें भारी अप्रूप आमकां. आनी ह्या घराक कितली वर्सां जालीं सांगेत? ह्या घराक आतां 80+. 80+. हय 80+. हें टोटली मातयेचें घर. ओके. हय मातयेचें घर. 2 फीट रुंद मातयेची ओणदी. 2 फीट वय. पयलें पुराक मातयेची सरोण आहली. 2014 हांवें ती सरोण पुरा मातयेची काडून भितर लायम प्लास्टर केलें आनी भायल्यान सिमेंट प्लास्टर केला कित्याक शोलोर मारता म्हणल्या खातीर. ओके. आनी भितर फुल्ल सिलींग केलां. पळय फुल्ल सिलींग हें पुरा. ही ताका 80 वर्सां जालीं हाल तारीख. कॅमेलस दी पॅटर्न 8 आश्रम चलयतात. तांच्या विशयान हांवें एक लेखन बरयल्लें आसा. कितें हांगा फोटो आयले म्हूण सांगता हांव तुमकां. आमी काजार जावन 25 वर्सां जाताना आमी फंक्शन करूं ना. हांव म्हजी 2 भुरगीं आनी म्हजे पतीन आमी शीदा थंय गेल्या. आमी तो फंक्शन करचो कोलो खर्च आसा. आज त्या भुरग्यांक हक्क आसा जिवनचें. खंयच्या ह्या 125 एजचे भुरगीं आसले भरपूर. ओके. सेवा सदनांत
त्या भुरग्यांक एक आशा हा. आकांक्षा आसा. तुमचे काजू जाल्ले खंयच्या वर्सा 1995 1995 हय. हांव चिंता त्या टायमार ते सुरू जाल्ले मात हय. आशा 225 आमचे 220 आमकां 25 वर्सां जालीं काजार जावन. ओके दुसरें जाल्यार आतां कोणी करच्याक म्हजो विरोध ना, तांचे रायट्स तांकां देवान तांकां करतात. पूण हांवें चिंतलें आमी क्लोज आमच्या कुटुंबाचे पुरो भायर आसात, ओके तांकां हांव येवंक जायना. हम्म. पूण हांवें आतां हें पुरो पयशे खर्च करना बेश्टें तरी हे फंक्शना खातीर सोऱ्या खातीर आनी पुरो पयशे वेस्ट करचे आमी कालें गेलें. आमी कोणाक सांगूं ना दर्गाचें दर्गा मीस दिलें आनी ताका कितें खर्च जाता तातूंतलो अर्दो वांटो तो आमी शीत थंय पदऱ्याक मेळ्ळ्या आनी थंयत आमी तें मीस भेटयलें आनी थंयत तांकां बरें जेवण दिवन तांचे वटूच आमी बसून जेवले. तुमी पळय जेन्ना दोनाय भुरग्यांचो कुंभाराचें फंक्शन करूना, एका भुरग्याक 550 रुपया, एका भुरग्याक 500 रुपया खर्च. आमी तें सस्पेक्ट जावन हें केलां, तो खर्च दान दिलो. दान दिलाय न्ही हय. कित्याक म्हळ्यार हळे सर सांगता तुमकां निमाणे घडये पावचें तुमचें पूर्ण मात उगडास दवरा. तुमची कुटुंबाची नात, सैरी नात, कोण्णी नात, पूर्ण मात तुमकां पावचें परवा. एक कप शेळे उदक दिल्ल्याक ताचें प्रतिफळ चुकोवंक जायना. हांव भुकेल्लो, हांव तानेल्लो, हांव उक्तो आसलो, हांव बंदेंत आसलो, हांव पिडेंत आसलो, म्हाका तुमी दिलें तें कोणाक तें म्हाका तुमी केलें. निजाय की सर कित्याक म्हळ्यार आमी जे कितें वांजलांत वाचता ते तुमी तुमच्या लायफान रियली प्रॅक्टीस करनासात. कित्याक म्हळ्यार आमी दिसच्या देवाची सेवा करूंक शकना तर दिसनातल्या देवाची सेवा कशी करची. तुमचें घर मस्त पुरातन न्ही, तुमची नानी कशी आसा, पुरातन घरांनी कशें तांब्याचें बांद आसलें पळय तशें हांगासर तांब्याचें बांद आसा. सोय सुरयेंत उदक उडून आसा. आमगेर पुरो ओल्ड टायप. आतां जें नवें शवर जावन तें प्रना कित्याक ना म्हळ्यार हांव सांगता घालूंक जायना म्हण कांय ना आमकां शवर घालूंक. कित्याक म्हळ्यार आमच्या कुडीक एक्सरसायज जायची. आमी घालनातलो उद्देश काले म्हळ्यार आमकां तांक ना म्हणून घालना म्हणून हर एक आमकां तातूंत एक्सरसायज म्हणाचे कुडीक. हें तुमचें किचन न्ही गे बरें आसा धाकटें किचन पूण पुरा बरें नितळ करून दवरलां. आनी किचनांतल्यान तुमी भायर येता हांगासर किचनांत भायर वचूंक वाट आसा. ओके. आनी हांगा आमचो उंबरचो वस्तू रुंबोळचो फातर आसा. वय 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 व्हडलो आसा वस्तू रुंबोळचो फातर न्ही गे. बरें बरें आसा. उंबळ येत राती येवन उंबळ येत. लायट्स आसात. लायट्स आसा वयर शीट घाल्यात पावसान उंबळ येत. पावसान दिसारी उंबळ येत खंयच्या वेळार आनी हांगा बल्द्यो आनी उदक आसा टांकी. प्रकाश चंद्र म्हणली तळी PC म्हणटा ताका. प्रकाश चंद्र हे केसरी सोळे आमचे हांगा लोकल पुरा केदाळे आसचे अळडुवे घरे हे केसरी घरे तांबडे येतात. मस्त लांब ना रोख सकलच जाल्यात पणस. आतां 4 वर्सां जालीं 2 वर्सां जावन तो जाता काडले मस्त सेकेल काडले हांगा काडले तेंचे काडले. कितले पणस जाले येदोळ म्हणून सरान तो 12 जाले. 12 पणस न्ही गे. 12 जाले. ते मस्त गोड एकदम गोड म्हळ्यार ते आयस्क्रीम खाता. ओके. घेतात. आतां खंय हाडले तुवें हाचे जड? हें हांवें हाडलें पूण आतां हे पुराचे सीताफळां म्हळ्यार आनी एक ते व्हडले येतात आमचे गांवचे न्ही. दोन आसा न्ही सीताफळ आनी रामफळ म्हणून आसा. हे रामफळ व्हडले जातात. हाका कांटेनांत ओके व्हडली जातात. एक कोटी जाली परतेक ताका हें आयला अंकरी आयल्यात न्ही आतां परतेक येता. ओके ओके. मागीर ही गोड कासोळ ही शीत आमी सुरण नुस्तें केल्ल्या बरी करची. कासोळ वय ताचे आसा हांगा दिसता. हळशें हें आतां आमी आनी एक 10 दिसांनी ते काडन एक हप्तो वताक दवरचे ताचे उदक सुकोवंक सुरणां बरीत. मागीर शीत सुरण केल्ल्या बरीत करची. कुरजुना ही गोड कासोळ ही शीत नुस्तें करची करूंक जाता. कुरजुना ही गोड कासोळ. मागीर तेंचाळे ते 50 रुपया केल्यात. स्टार फ्रूट गोड करंबला स्टार फ्रुट्स म्हणटात गोड स्टार फ्रुट्स. आमचे लोकल आंबट येतात बरी पिकल्या मातयेली गोड आसतात पूण हें येता. मागीर वखदाक कसर दवरल्या आमकां हांव म्हळ्यार सद्दां सकाळी निराल पोटाक 3 कसरीची पानां खाता. बरें हय म्हणजे डायजेशन बरें म्हणजे म्हणजे फिटनेस तेंत विटामीन सोप्प म्हणटा ताका. विटामीन सोप्प म्हणटात. आनी हें बिर्याणी करतना वो पालो बिर्याणी घालता. बिर्याणीचो पालो वो पालो मागीर मुस्का पालो मागीर तुळशीची पालो घालून ते पकोडो करता आमकां चाक. ओके ओके येजमान हें पुरो नॅचरल हें खाण. नाल्ल तेलांत भाजून आमी चाक खावचें आर्टिफिशियल ना. ह्यो माडयो
होय आता खंयच्या टायपाची माडी यो पूर आमच्या लोकल मंगळ आणि तशी नाही ते धोरण किंवा आता चड बाळविना हा. ते म्हळ्यार आता लोकांक अशें म्हळ्यार फास्ट फूड हा. सोसणी खायना ಅಂತ होय आता कितको माडियो गेला ते आता ಒಟ್ಟು 35 माडियो आसा पूरा 35 35 हंगा जाल्यार पळय हंगा जाला हय आनी ते बुश पेपर म्हणून बुश पेपर होय आता म्हळ्यार केरळांत तेणे पुराक म्हळ्यार लेबर प्रॉब्लेम माडी हेंग रुखांक आनी सोडल्यार वयर सोडून काडूंक जण मेळना वय वय देखून आता तांणी कालें केला म्हळ्यार ते बुश बरी अशे वड्ड जाता मोगरेच्या कळ्या मोगरे कडा बरी ते बुश जाता आनी वर्सा 2 फुटी मेरेन जाता ओ होय 2 फुटी जाता होय हंगे तुवें केळमो लायला नाही तो व्हडलो केळमो इल्लो हा. तो कीड येवन कालेंग जावन तो हें जाला ताचे कोंबरा आतां उरला होय पण पावसान मात हांगा उदक भरूंक करो ना उदक भरला ते गॅस वचून पाईप दवरला वय भायर येता ओके उदक रावना खंयचें होय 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 हांगा पळय पपायची मस्त पपायची झाडां गेलेला हांगा जिगूचे जाल्यात पूण 100 वयर जालो जाल्यार लास्ट कांव मेळचे 10 मात ते म्हळ्यार जोडून पडटात दगी जोडून पडटात कितलें उदक घाला कितलेंय करा पूण ते पळयत ते दिसता वय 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 पुरा पडटात पोपळा जाल्यार तशीच पळय दगीक पुरो जोडून पडटात वय ह्यो पुरा माडयो आनी हांगा गेंदाळी आसा गेंदाळी आनी हे गुदबाळे म्हणटा तो जिगूचो सुरू फांटे ताका बरे आयला पारिनातले आंबाडो म्हणून ताका मापयतात म्हळ्यार आमच्या लोकल आंबाड्याच्या रुखापरी ताका घट्ट पार ना स्मूथ एक कोरोनाच्या व्हायरस पळयला जावंक तुमी तशें एक पार आसता आनी मस्त स्वीट हे होय देखून खंयच्याय नुस्त्या गेल्यार नुस्तें आंबवट्यांनी जायना मस्त मोव आनी व्हडले जातात आंबाडे मस्त जातात पोरय मस्त सुमार 25 किलो वयर आंबाडे जाल्लो चडच जाल्लो ओके एक मल्लिका तळी म्हणून नवी तळी मल्लिका आंबे तुमी आयकल्या जावंक पुरो एका देंठार पंपास आंबे उमळटात पूण आतां मस्त जाल्ले दग इतली आसा की देखून दगी काळे पुरो जट्टात मस्त जालें तशें जालें आनी ही एक तळी ही आतां ह्या रुखाक 5 वर्सां जालीं ही बँगलोर कृषी केंद्रांत हांव हाडिल्लो तुमकां सांगता तुमी कोणूय घरांनी खंयय फळ वस्तूचे रूख लायले जाल्यार सुरूचे 1 वर्स फुलां उमटून काडचे 2 वर्सां काडल्यार पर्यंत 2 वर्सां फुलां काडलीं जाल्यार लॉंग टायम यील्ड दिता ओके लॉंग टायम यील्ड दिता तो मुस्का सांगाचो लोकल लोकल मुस्का सांगो तो बिमल्यांचो हय बिमल्या म्हळ्यार ते व्हडली बिमली ताची व्हडलो बिमल्यांचो मागीर हे भिंडा कोकम कोकम जाल्या आतां ती तांबडी जाताना दिसतात आतां ग्रीन जाल्ल्यान दिसना मस्त जाल्या वय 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 हाजेर जाल्या हांगा जाल्या हांगा जाल्या काजूचो तशें हो सिंगापूर अर्ली म्हणून हे मिटर नुग्गे काय लांब मुस्का सांगो ओके तो चिक्को सुरू आसा होय रंबुटान जाल्यात वयर जाल्यार पळय रंबुटान हो एक वखद आसा नारवळ पालो म्हणून तुमी नारवळ पालो भारी एक हे सगळ्यांनी जायना हो सगळ्यांच्या घरात असो तुमी पालो पळय कटकन पळय परमळ पळय हाचे तांदूळ मिक्सींत वाट्टाना हाची पानां बरी धुवन मिक्सीक घालून वाटल्यार इडल्यो जावन दी पोळे जावन दी खंयची पोळी ग्रीन जाता पाटीच्या कण्याक बायल मनशाच्या म्हयन्याच्या जावन दोळ्यांच्या दिश्टीक हरिय काकी हव्वल वकात नारवळ पालो म्हणून नारवळ हो सगळ्यांच्या घरान भारी मेडिकेट हो सगळ्यांनी जीव जायना हो धवे एक्का ते कलर एक्का धवे एक्का सगळ्यांनी जायना म्हाका मुतोंग आनी पुरो मुळांत बुरशें पुरो करून हें धवे एक्का हें कित्याक केलां म्हळ्यार आनी ते नोनी घायलां कितें म्हळ्यार ते एक घरा बगलार आसल्यार वखदाक ताचो हवो ताचे वारे नोनी नोनी एक फळां जातात कांटे फळां तेन्ना वखद करतात डायबिटीसाक आनी हाका नोनी म्हणून हें पुरा पांया पोंदा एक दवर न्हू सॉक्स घालना दवरशें जाल्यार शुगर आनी पुरो डावन जाता मोगाच्या वीक्षक न्हू आतां आमचे सगळे आसा आमच्या मनेस्त फ्रांसिसाची पतीन जेसिंता विरा मोरस मॅडम तुमच्या नवऱ्या विशयांत कालें सांगूंक अपेक्षितात सगळो दीस कृषींत बुडोवन आसता की कृषींत आनी ट्राफिक वॉर्डनाच्या सेवेंत वा घराय टायम दिता ना घरा टाइम दिता ताच्या हव्यासा विशयान कितें म्हणटात कृषी हव्यासा विशयान ते ताका न्हू खुशी मेळटा ताका ओके मोगाच्या वीक्षकांनो येदोळ म्हणत सर तुमी मनेस्त फ्रांसीस एक समाज सेवक जावन एक ट्राफिक वॉर्डन जावन तशेंच एक अत्युत्तम कृषिक जावन ताणें तुमची सेवा तुमी पळयली तो आम्हा समेस्तांक एक प्रेरणादायक जावन आसा प्रत्येक जावन कृषीक आसक्त आसल्ल्यांक तो निजायकी एक व्हडलें प्रेरण म्हणून आमी सांगेत हें कार्य तुमकां पसंत जाल्यानंतर कुडला वायब्स चॅनल सबस्क्राईब करा तशेंच कुठल्या दिसांनी असलेंच एक बरें कार्य घेवन
हांव परत तुमचे मुखार येतलो. देव बरें करूं.